सगळ्यांक येवकार गरमी मातशी जास्त आसा. हो जो ट्रान्सफॉर्मर आसा हो ट्रान्सफॉर्मर फाटले खेपे काम करून आमी रेडी आशिल्ले आनी टेस्ट करून लोकांक जो बेनिफीट दिवपाचो तो आमी दिलो आनी एक फॉर्मल इनॉग्रेशन जावपा आशिल्लें. जे पहलगाम जो अटॅक जाला ताका लागून आमी जी एक जबाबदारी आसा एडमिनिस्ट्रेशना सायडीची ताका लागून आमी पोस्टपोन केलें. सो आज तो दीस आयला आनी आज हो ट्रान्सफॉर्मर आमी चालू केला. हांव ह्या वेळार येवकार दिता गोंय विधानसभाचे मानाधीक सभापती आनी काणकोणचे आमदार डॉक्टर रमेश तवडकर सरांक. आमचे बरोबर आसात म्युन्सिपालिटी काणकोण म्युन्सिपालिटीचे चेअरपर्सन मॅडम सारा, वार्ड कावन्सिलर रमाबाब, तशेंच तेलेकर बाब. ताजें नांव घेतले शिवाय तेलेकर कुटुंबीय संदेश तेलेकर ताजें नांव घेतले शिवाय मुखार वचपा येना. बाबुली बाब, कित्याक प्रश्न जेन्ना जाग्या येता ट्रान्सफॉर्मर घालता आसतना लायट सगळ्यांक जाय, म्हाकाय जाय, सगळ्यांक जाय, पूण जेन्ना एक आमी विशय घेवन ट्रान्सफॉर्मर घालपाक जेन्ना लोकां कडेन वतात तेन्ना जाग्याचो एक व्हडलो प्रश्न येता. आनी जेन्ना विशय मांडलो गेलो तेन्ना संदेश बाबान आपूण दिता म्हूण सांगून तो जागो आमकां आज आनी आज हें आमकां हांगा दिसता येदें व्हडलें प्रस्त म्हण तशें. येवकार दिता आमचो लक्ष्मण बाबा कावन्सिलर, सायमन बाब आसा, मंडळाचे पदाधिकारी आसा, दिवाकर बाब आसा, दोतोर अहमद आमचे बरें आसा, तांकांय येवकार. चारीक दत्तानंद चारी कडेन मागता की सराचे ताणें येवकार करचे. ह्या वार्डाक आज ट्रान्सफॉर्मरच्या इनॉग्रेशनाक आमचे मदीं आहात काणकोणचे आमदार आनी तशेंच गोंय विधानसभेचे सभापती डॉक्टर रमेश तवडकर सर, तशेंच आमचे काणकोण नगरपालिकेचे नगराध्यक्षा सारा देसाय, तशेंच पावोळे वार्डाचे कावन्सिलर लक्ष्मण पागी, तशेंच सायमन रिबेलो पावोळे वार्डाचे कावन्सिलर, माजी नगराध्यक्ष दिवाकर पागी, तशेंच आमचे BJP मंडळाचे अध्यक्ष प्रभाकर गांवकर, आदले BJP मंडळाचे अध्यक्ष विशाल देसाई आनी तशेंच तशेंच आमचे हो जागो दिवपी संदेश आनी बाबू हे तेमचो जागो तेवो आमचे मदीं हजर आसा. तुमचे सगळ्यांचें हांव स्वागत करता. आनीक आज हो ट्रान्सफॉर्मर जो हिंग बसयलो गेलो आसा तशेंच आमचे मदीं आसात येई आनी तशेंच आमचो जेई चारी. तेणी हो ट्रान्सफॉर्मर आनी म्हाज्या वार्डांतले सगळे वोटर, कित्याक नांव घेवपाक बेगीन करपा म्हणटकीर वत लागता म्हणून बेगीन करया अशें दिसता. हो ट्रान्सफॉर्मर बसयलो हो अत्यंत गरजेचो आसलो, कित्याक ह्या जो ग्रासियस वाड्याची लायट सदां डीम जाताली, केन्ना वोल्टेज वाडटाली आनी लोकांक फ्रीज वयता हें वयता, ही सदां कंप्लेन आसली. तशें आज म्हाका दिसता गेल्ल्या विका जावं तेजे पयलीं विका म्हाका पावोळ्या वार्डाक जे नगरपालिके एरिये जितली खंयचे लायट डावन उरताली, डीम जाताली, थिंगा सगळ्याक ट्रान्सफॉर्मर बसयले गेले. हे सगळे आमदाराच्या सहकार्यान हें जालां अशें म्हाका दिसता. आनी तशेंच आमचे डिपार्टमेंटाचे जेई हेंच्या सहकार्यान जाला. कित्याक आज तूं अशें पळयतलो आज ह्या सिटी सारक्या चावडेर म्हणल्यार सिटी, ह्या सिटीक जागो दिवप हें म्हणल्यार हें म्हाका दिसता व्हडलें. ह्या जाग्याची किंमत आतां कितलीशी आसा आनी गोंय बसयलें म्हणटकीर हेका फुडली मागीर कितें स्ट्रक्चर बांदतले तितलें फाटीं व्हरचें पडटा. तेणे आमगे संदेश बाबान ते पसून विचार करून हो जागो दिलो. म्हळ्यार ह्या जागो दितकीर ह्या वाड्यार जी लायटीचो उजवाड हो सदांच चालू उरतलो. सदांच म्हणटा लायट गेला हें गेला, एकच ट्रान्सफॉर्मर उरतालो की KTCचो आनी तो थिंगा हेजे रवींद्र भवना मुखार हे ट्रान्सफॉर्मर आसलेले. ह्या वाड्यान जवळ जवळ म्हाका 5 ट्रान्सफॉर्मर आसा दिसता म्हाका, 4 कितें. आनी हो एक बसयलो आसा. आतां लायटीचो कसलोच प्रॉब्लेम येवपा ना. आनी हांव चडांत चड देव बरें कर म्हणटा आमदाराक, कित्याक आमदार सगळे फुडाकार घेवन काणकोणचे मतदारसंघात भरपूर काम करता. तरी आसतना आमदाराचे उलोवपाचे लोक ते उलयताय. म्हाका ह्या लोकांनी उलोवचें न्हू अशें दिसता. कित्याक आमदार करूनय आमदाराचेर टिका करप हें सारकें जायना. पयर पसून हांव ग्रामसभे पयलें आमदारान भरपूर काम केलें आसा आनी ग्रामसभेक अशें करून उलोवपाक जायना अशें म्हाका दिसता. कित्याक इतलें काम करून जर उलयप म्हळ्यार सारकें जायना. म्हळ्यार तेन्ना ह्या लोकांनी म्हाका उलोवचें न्हू अशें दिसता. कित्याक आमदार कामां करता, कामां करना जाल्यार उलोवपाक जाता. हय, आनी आमदारान जी इतली कामां केल्या आनी जी आतां रोडाची हेजी जी आतां फाटल्या दिसा काम जालां पळय, भरपूर काम जालें आसाय. आनी आमदारान अशीच फुडें कामां करीत रावची. कोण कितें उलयता थिंगा लक्ष तुवें दिवप ना अशें म्हाका दिसता. तुवें तिगे वाटेन चलत रावपाचें आनी ह्या काणकोणचें डेव्हलपमेंट करपाचें.
लोक म्हणटा आमदारान तें करपाचें म्हणटा, पूण आमदारान करपा जाल्यार हेजे फुडें पयलीं आमदार खूब जाले, पूण तेमी करपा आसलें, थोड्यान केलें ना जाल्यार आतां तो करता, पूण तेजेर टिका करची न्हू अशें म्हाका दिसता. आनी आतां आमचे मदें आमचो धिरज बाबू येयलो आहा कावन्सिलर, तेजें हांव स्वागत करता. धीरज बाबा येवकार दिवपा चारी कडेन मागता. हय, तशेंच आमच्या किल्ल्या वार्डाक एक म्हाका आतां इडें उलयलां, लास्ट एंडाक सगळी लायट हें आतां डीम जाता, फूल जाता, लोकां हें वयता, फ्रीज वयता किंवा फॅन वयता, तेन्ना थिंगा जाग्याची अरेंजमेंट करता हांव. खंय कोणाक जाल्यार सांगून पांय पडोन जाग घेवया, पूण थिंगा एक ट्रान्सफॉर्मर बसोवपाचो तूं मातशी म्हाका हेल्प करपा येता तुवें, आनी आमदारान हेल्प केल्या हो बेगीन पडटलो अशें दिसता म्हाका. आनी संदेशाले हांव आनी एक पाटी थँक्यू म्हणटा, कित्याक हो जागो दिवप हो सोंपूं न्हू. लोक 1 मिटर जाग्यार लागून तकली फोण घेताय, आनी तेणी बरें दोगांनी बरें तेम जागो दिलो, तेन्ना आनी एक पाटी हांव देव बरो करूं. आनी इतलेंच सांगून म्हाका 2 शब्द पुरी करता. देव बरें. बाबराम बाब हाजो वॉर्ड आसा, त्या वॉर्डाक आमी ट्रान्सफॉर्मर घालपाचें किंवा ताजें इनोग्रेशन करपाचें अशें म्हणून आतां आज आमी सगळे जमले आसात. म्हाका दिसता आजच्या कार्यक्रमा विशेश करून ह्या नगरपालिका नगराध्यक्षा साराबाई, तशेंच आमचे रमाकांत बाब, सायमन बाब आसात, धीरज बाब आसात, तशेंच आमचे बाक्कल आसात, आनी विशाल बाब आसात, प्रभाकर आसात, तशेंच आमचे दिवाकर बाब आनी आमचे असिस्टंट इंजिनियर गोविंद भट आनी चारी, तशेंच बाब संदेश बाब आसात. म्हाका आजचें काम इनॉग्रेट करतना खूब आनंद जाता की आतांच गोविंद बाबा सांगतलें सादारणशे आमी ह्याच म्युन्सिपालिटी एरियेक 2.5 कोटी खर्च करून आसा न्ही, वेगवेगळ्या भागामध्ये जे लो वोल्टेज जो प्रॉब्लेम आशिल्लो तो प्रॉब्लेम सॉल्व करपा खातीर आसा न्ही, हो विशय आमी आतां घेतलो आनी त्या विशयाचे आज आमकां पूर्णविराम मेळटा. म्हाका दिसता इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा बाबतींत पयलें जर जायत न्ही, लागीं आमी सादारणशा फाटल्या 3 वर्सांक आसा न्ही की 200-250 कोटीची कामां म्हणजे अंडरग्रावंड केबलिंग धरून तें ट्रान्सफॉर्मर बदलपा धरून हें मिशन आमी घेतलें तें आमचें पुराय जालें. आज आमचें तिसरें जें मिशन आसा तें आमी LT लायन आसा त्यो बदलपाच्यो. आमी काल आमी जो केरी भाग जो आसा त्या केरी भागांक लायट आमी म्हणजे अंडरग्रावंड केबलिंग करपाचो तें काम सुरू केलें. आनी सबंद काणकोणाचें गोंयभर म्हणल्यार जाता LT लायन बदलपाचें आसा न्ही काम आसा, म्हणजे घालपाच्यो, म्हणजे प्रत्येक वाड्यार घालपाचें काम आसा आमी केरींतल्यान सुरवात करता. म्हणजे काणकोणाक आमी करून ते केरींतल्यान सुरवात करता. म्हणजे ती अडचणीच अशी आशिल्लो ती पोल व्हरणेच शक्य ना आमकां. त्यामुळे ताजें ऑप्शन म्हणून जें आसा न्ही LT लायन पूर्णपणे घरांपर्यंत जें आसा न्ही अंडरग्रावंड केबलिंग व्हरप असो प्रकार सुरू जालो. आनी सेकंड फेज जी आसा न्ही म्हणजे कोस्टल बेल्ट जो आसा न्ही थंय आमकां बऱ्याच प्रमाणात लक्षांत येता 2 वर्सांनी 3 वर्सांनी ज्यो तारी आसा त्यो कळमेता आनी थंय परत थंय वीक जाता. त्यामुळे एक डिसिजन आमी घेतलें की सादारणशे आमकां एक 15-20 कोटी रुपया खर्च येतलो म्हणजे म्युन्सिपालिटीक. तोय आमी फुडल्या म्हाका दिसता ती प्रोसेस 1-2 म्हयने कंप्लीट जाता आनी ती सुरू जाता. इतलेंच न्ही की जशें आमी 100% अंडरग्रावंड केबलिंगाचो जो मेजर लायन आसा त्यो घातल्यो, आतां आमी LT लायन ज्यो आसा न्ही त्यो घालपाच्यो तो स्टेप्स केल्ले आसा. म्हाका दिसता फुडल्या 2 वर्सां भितर आसा न्ही LT लायनीचो प्रोसेस आमी कंप्लीट जाता न्ही, आनी शक्य आसा जर जायत न्ही ह्या 2 वर्सांक सुद्दां त्यो कंप्लीट करपाचो आमचें टार्गेट आसा. म्हाका हें करतना खूब आनंद जाता की ज्या तरेन आमी ट्रान्सफॉर्मर बदलता जे खरें म्हळ्यार जे कोस्टल बेल्टाचे लोक आसात आनी खरें म्हळ्यार सरकाराचें आमचे सगळ्यांचे आभार मानपाची गरज आसा की सादारणशें म्हाका लक्षांत येतालें की 1-2-3 वर्सां पयलीं की हांगा आमचे गौरव बाब की बाकीचे आमी तांच्या शेकाचेर केन्ना आपयल्यान वताले आसा न्ही, तांचे तांचे कडेन जें आसा की ते तांचो एक वेगळो जनरेटर जो आसा ते थंय सेटअप करताले आनी ते तांचे सांगताले की आमकां खंयच्याय परिस्थितीन बोलो जी लो वोल्टेज जेन्ना येता त्यामुळे दर दिसांक बोलो आमकां तो जनरेटर आमकां स्टार्ट मारचें पडटलो. आनी जनरेटर स्टार्ट मारपाक कितले खर्च येताले तेन्ना लागीं दिसाक म्हाजो सादारणशे 10,000 आमकां खर्च येताले. म्हणजे कॅल्क्युलेशन करात की म्हयन्याक तांकां सादारणशे 3-3.5 लाख रुपया आनी पूर्ण सिजनाक विचार केलो जाल्यार जायत न्ही की एक लायट सारकें स्टेबल दवरपाचें आसल्यार 10 लाख रुपया एका सेकंदार खर्च जातालो हें ताणें म्हाका तें सांगतालें. आनी त्या वेळाचेर हांवें सांगलें तांकां, अरे बाबा इतले तुमी खर्च करता जाल्यार आमी सरकारांत आमचे आसा, आमचो चीफ इंजिनियर आमचो आसा, बाकी स्ट्रक्चर गोविंद बाबू हे सगळें आमचें आसा. त्यामुळे आमी सगळ्यांनी हें काम नेटान करुया. आनी हांव सांगता तुका की आमी एका आगोंद पंचायतीक आसा न्ही 6 ट्रान्सफॉर्मर जे आसा न्ही ते सलग म्हाका 2 वर्सां भितर आमी चेंज केले आनी आज पूर्णपणे आगोंदेची लायट आसा न्ही ती स्टेबल केली आसा. आनी तशेंच
आतां आमी म्युन्सिपालिटी आमचो टार्गेट घेतला की 500 ट्रान्सफॉर्मर बदलपाचे की तोय टार्गेट आमकां तोच आसा आमी कोणाचीच कंप्लेंट हाडची न्ही त्यामुळे एक गजाल आमकां लक्षांत येता की इलेक्ट्रिसिटी वाले अत्यंत प्रोएक्टीव काम करता म्हणजे गोविंद बाब आसतलो स्टीफन आसतलो मंत्री आसतलो सरकार आसतलें म्हणजे खूब म्हणजे प्रोएक्टीव जावन ते काम करता आनी त्यामुळेच आमकां रिजल्ट मेळटा म्हाका दिसता की आमकां जसो काणकोणाक ह्या बाबतींत रिजल्ट मेळ्ळा तितलो काणकोण आनी खंयच्याच ताका म्हाका मतदारसंघांतल्यान मेळ्ळा उरचो ना कारण एक कारण कशें की स्टीफन जो आसा ना आमचो काणकोणकार असले कारणान आसा काणकोण दृश्टीन संवेदनशील आसा मंत्री संवेदनशील आसा आनी सरकार संवेदनशील आसा हाचो रिजल्ट आमकां मेळटा त्यामुळे आमकां डेव्हलपमेंटा बाबतींत कोणेंच सिस्किरार करपाची गरज ना की आज आमी पळयलें जर जातलें आमच्या काणकोणाक मेजर आमचे आसा तो रमाबाव आनी बाकीच्यांक सगळें दिला आसा आनी चावडी ब्युटिफिकेशन हांव म्हणटा फुडल्या साधारणचे एक 2-3 म्हयन्या विशय आसा न्ही तोय विशय आसा आनी हांव पूर्ण दिसांतलो येता आनी रिजल्ट आमी हाडुया त्यामुळे चावडी 4 रस्त्यातूय आमकां चावडी आमची अपेक्षा आशिल्ली म्हणजे म्हळ्यार थंय जे धूल आसता बाकीचे आनी बुरशवण दिसता पासून ती आमी कंप्लीट करूया आज म्हाका दिसता हायवे जो विशय पळयलो जायत न्ही जो चुटकीसरशें आमी सोंपयल्लो आसा तेजें काम फुडले एक मैदूर म्हयन्यात सोंपतलें आसा मडगांव काणकोण पासून ते मडगांव येवपाची जें आसा न्ही आमी अर्द वरा भितर मडगांव पावूंक शकतले अर्द वरा भितर पणजे पावूंक शकतले आनी त्यामुळे ट्युरिजमाच्या दृश्टिकोनांतल्यान की आमचे सगळ्यांची एक बचत जातली आनी एक तर लोक म्हणटाले कशें काणकोणच्या करमल घाटा पलीकडे म्हणटा ते कोण येवपाक सोदनाशिल्ले पूण त्यामुळे ती सुरळीत वेवस्था जातली आनी त्यामुळे अशा तरेचे आज म्हाका दिसता हॉटमिक्स जें चल्लेलें आसा की सगळे कडेन चल्लेलें आसा म्हाका दिसता की 90% आमचे मतदारसंघाचे रस्ते पूर्ण हॉटमिक्स जावन गुळगुळीत जावन सगळे खंयच खड्डे नासतना जाल्ले आसा की अशा तरेचो डेव्हलपमेंट चल्लो आसा त्यामुळे हांव तुका सगळ्यांक मागता सगळ्यांनी एक सहकार्य करूया सगळ्या डेव्हलपमेंटा खातीर आतां रमाबान सांगलें की काल ते खोतिगांव म्हणल्यार ते म्हाजे विरोध अशें न्ही ते तांचे एक थोड्यांचे एक वेगळे स्ट्रेटजी आसता त्यामुळे म्हाका विरोधा खातीर म्हाका विरोध ती करूंक शकना कारण ती त्या खोतिगांव आशिल्ले मेजर 4 विशय आशिल्ले जो टावरा खातीर लोक झगडे मारताले तो टावर आमी सोंपयलो आवळी खातीर विशय आशिल्लो तो सोंपयलो केरी खातीर म्हणटालो तो विशय सोंपलो आज आमकां नडके जो ब्रीज आसता ताजोय इल्लोसो शेपूट कितें उरले आसा हे मेजर म्हळ्यार गेले कितलींशींच वर्सां जायनाशे विशय सोंपले कांय जाणांचे आसता न्ही की आपलो एक विरोध खंय तरी दाखोवपाचो आसता तो म्हजो विरोध न्ही म्हाजे विरोध ते दाखोवंक शकना कारण परिस्थिती तशी आसा म्हणजे आमी उलट तांकां लोक शेण मारतले ते बाकी आपले एक एक एजेंडा घेवन आसा ते हें करपाक जाय म्हणजे तो म्हाका विरोध असो न्ही तो तांचे एजेंडा ते व्हरून दी ताच्या खातीर आमकां ताजेर फरक ना आमी प्रत्यक्षांक डेव्हलपमेंट करून दाखयता आमी करता त्यामुळे लोकांची फेथ आसा लोक जनता आमचेर आसा त्यामुळे अशा तरेचे लोकांचे जनतेचे बरे आशिर्वाद आमी घेवया आनी बरे तरेन आसा न्ही जे विशय अजूनय उरले आसा ते विशय आमी दसास लावया त्यामुळे सगळ्यांचे जे मतदारसंघाचे लोक आसा हे आसा आतां सगळे कावन्सिलर बाकी सगळे आसा आमी अदीक नेटान काम करूया आनी काणकोण हो एक समृद्ध काणकोण डेव्हलपमेंटा बाबतींत इन्फ्रास्ट्रक्चर बाबतींत अशा तरेचें काम करूया त्या करपाक सगळे सरकारचे सहकार्य आमकां सगळ्यांक मेळटा आनी आमी तांकां सरकाराक योग्य तरेन सहकार्य दिवया सांगून देव बरें